तसेच जाणी आपल्यापासून मागून सांगतात चांगल्या आमची मागण्यांची गरज आहे त्या सगळ्यात कमी भावार्थ देवाची आठवण करूया. बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे शांती तुमचे सोबे असो. सर्वस्वदेव आमकां सुस्ती काय आपल्या विश्वास लोक पळयता जेन्ना आमच्या शुभवर्तमानांत आयतल्या एक बापूय आपल्या पुताक बेकोनी देऊन जेजू सरशी विनंती करता ताच्या शिस्तान तेच करूंक जायना आनी देखून जेजू तांकां पळयता सासवाच्या पिरायेचो भावार्थ मागोवप म्हळ्यार सुस्ती काय देवा लागीं विनंती करूंक आनी ते फावो जातले. तेच भाशेन तांचे पयल्या वाचपाक देखून हबक्कूक प्रवादी तेच भाशेन आपयता इस्रायल प्रजेक सुस्ती काय देवाक चिंतून रावप आनी देवाचो सांगार आनी आशिर्वाद करप. आयच्या आमी भागवत दोमिंग्याची भरोसा करता ताचो उल्हास करता. भागवत तुमी आमकां हेच तरेन आमचो भावार्थ मागण्या वरवीं तो दाखोवप आनी जेन्ना भावार्थान आमी शियेता भावार्थान आमची पावर मारता हो भावार्थ न्हू फकत आमचे करतो पण त्या भावार्थान दुसऱ्याक जेजू सरशी हाडून देवा सरशी हाडून आमकां पावोवणे दिता. तर आयज ह्या दिसा आमकां जण एकल्या खातीर करपाक मागोया आमी भावार्थान मारून जेजू सदांच आमच्या जिवितांत आमी अनुभव ह्या दिसांत भागवत टॉमिका बी करपाक मागोया. तर हे पवित्र रितीन फावते परिवार टोलेचे खातीर आमी आमची बातकां वापरून घेवया. सगळीं दिसांत म्हणया सर्वेस्वरा भागवत तुम्ही आपल्या पुण्यान आणि शिकवणे तुझे पवित्र सभेक आदार देव आणि जो तुझ्या स्वताचो प्रश्नदार जावन असो तो आमचे पासत विनंती करून म्हणून मागता. आमच्या सोन्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे पोटाचे दायलाच वयर चलयता सासनाच्या सासनान. सर्वेश्वरा माझ्या देवा अल्पाक थांब असा तो आणि केली स्मरणा तो पवित्र देवने तू सर्वेश्वरा तुवें हे परसे केलाय नीतीचे हत्यार आणि खास लावच्या
मनीस जर खोटे जाल्यार कित्याक म्हण तूं पळयत रावताय? आपणा परस अती प्रामाणीक आसा ताका खोटे मनीस गिळटा तेन्ना तूं कित्याक उबी रावताय? दर्यांतली माशेल जागे बरी आनी धनी नाशिल्ल्या जिवण्याक बरी तूं मनशाक वागयताय. हो लोक सगळ्यांक आपले इदेक भाग मेळटा, तांकां आपल्या जाळ्यांत ओडून हाडटा, आपल्या पांगेरात एकठांय करता आनी असो आपूण जिखलो म्हूण मुरगळटा. ह्या खातीर आपल्या जाळ्याक येदें भेटयताली आनी आपल्या पांगेराक धूप घालता, कित्याक ताका लागून तो सुस्तेता आनी पोटभर जेवता खाता. काकुती विणे राष्ट्राचो जीव काडून तो आपले जाळांत थांबनासतना रितीक करीत रावतलो. फाऱ्यांत हांव उबो रावतलों आनी पोटाक फारो करतलों. तूं म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या गाराण्याक कसलो जबाब दिता तें पळयतलों. तेन्ना सर्वेश्वरान म्हाका असो जबाब दिलो, तुजें दर्शन बरोबर दवर आनी कोणें तें सडसड वाचूंक पाटयेचेर बरोवन काड. हें दर्शन आपल्या नेमलेल्या काळाक तो शांती पावतलेच. तें फटोवचें ना. करून येयत जाल्यार तरी त्याची वाट पळयत राव. तें चुकनासतना येतलोच. जाचो आत्मो प्रामाणीक न्हय ताका तें चुकतले, पूण प्रामाणीक मनीस आपल्या विश्वासीपणान जियेतलो. सर्वेश्वराचें उतर हे जबाब. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा तूं केदी सांडिनाय. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा तूं केदी सांडिनाय. पळयात सर्वेश्वर शासनाक सिंहासनार बसला. मनसुबेक ताणें आपली सदर मांडल्या. न्यायनितीन तो करतलो संवसाराची झडटी प्रामाणीकपणान करतलो राष्ट्राची मनसुबी. जबाब. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा तूं केदी सांडिनाय. जुलूम भोगतल्याक सर्वेश्वर केलो जावो. आकाताच्या वेळार ताचे कोट जावो. जी कोण तुजें नांव वळखतात ती सदांच तुजेर विश्वास दवरतली. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा तूं केदी सांडिनाय. जबाब. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा तूं केदी सांडिनाय. सर्वेश्वरान शियोनार ठिकाण केला, ताका गितां स्तोत्रां गायात. त्याची विचित्र कर्तृत्वां राष्ट्रांमध्ये प्रकट करा. जो विकराल्या रक्ताचे प्रामाणीक घेता ताका दुर्बळांचो उलास आसा. त्याची भोग तो विसरूचो ना. जबाब. तुजी वाट पळयतल्याक सर्वेश्वरा केदी सांडिनाय. उदगार. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्तान मरणासून भस्म केलो. शुभ वर्तमानावरवी त्याने जीवित पाणकायले, अमरण परजाळले. शुभ वर्तमान अध्याय 17 ओळी 14 ते 19. कोण एकलो दादलो जेजू सरशी आयलो आनी जेजू मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकूट कर. ताका मुरलोक जाला आनी तो चड कश्टावता. सबल बावडी उज्यान आनी भवन उदकान तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शेसान सरशी व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बाबा करूंक नजर जालें. तेन्ना जेजून प्रतिपावन म्हणलें, अविस्वासी आनी खोटी संसद, कितलो वेळ म्हूण तुमचे सोडशी हांवें रावचें? केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबट करतोच देवचार ताचे वयलो भायर सरलो आनी तो भुरगो
तेच करियर जावन बरो जालो. मागीर जेजू चडशी कुशीन घेवन शिसांनी जाले. ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावाक उणो देखून हांव तुमकां खरेंच सांगता, सासवाच्या कन्यायेलो तुमकां भावात आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, हांगा धांव थंय वच, आनी तो वयतलो, आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. सोम्याचें शुभ वर्तमान. रूपे बंगार मागेना आगो संसार तुझो सैपा आमची काळजा कशें नको दिता सर्वेस्वरा भागवान दुर्निकाचे विनवणे आम्ही भेटयेता ती मागणी दयेन आयकून घे आनी ह्या बलिदानाच्या पदवेदार सत्ते भावार्थांच्या जैतेवंत झुजाऱ्यांक तुझे राखणे कृपेन बलादीक कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमची काळजां उबारात. सर्वेस्वरा आमच्या देवाक देवास सुया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा, स्वर्गवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व कल्याण सर्व त्याग तुका देवासून फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुझ्या भक्तांक सोबेक तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम तुजेच कृपेचो देण्याचो हुकूम. पृथ्वीर तांचे जिवीत आमकां शेगुणाची दे, तांचे लागीं आमचो एकदार आमकां सांगात. तांचे मागणे आमचे असुरतायेन घटाय. हे बरी आमचे धांवडेंत ह्या विशोक नासतल्या साक्षीदारांचे रुपेन बासायलेल्या जैताचो मुकुट आमी जोडूंक पावो. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं देखून सर्वदेवता आनी महादेवता प्रार्थना आनी सगळे संत भक्तांचे सगळे सांगातात तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सगळ्या पवित्र लोकांची चल देखून देवा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्यान घालून ही दानां पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सुखां कुशीन तूं पराधीन जालो तेन्ना ताणें मोग घेतलो. तुका दिनवासून तो मोग आमी आपल्या शेजाक दिलो म्हणून हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर उरची. तेच बरे जेवण जात आसतना क्लास घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शेजाक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी सासणी कराराचे रगत, पातकांचे भक्षणाच्या
तुमचे पासून आणि साबारा पासून ते वाढवतले हे म्हज्या उल्हासा करा. भावार्थाचो गुण संसाराचो तुझ्या पुस्तकांनी तुवें आमची सुरवात केली, आमची ताकद देखून सर्वेस्पराचो तेजे तुझ्या मनाच्या आनी मनाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो आनी सोडण्याची कास कळयता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून तुका आदीन मागता. क्रिस्ताचे कुडींतल्या रगताक वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी खातीर मागता. सर्वेस्पराक तुमचे क्रिस्तां कडेन तुजे पवित्र सगळे सोद आसता अशें दिवो आमच्या भागवत बाबा आनी डेरीक आमच्या पवित्र बाबा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रतिमुखार संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशांतले केल्ल्या त्या सगळ्या आमच्या वागणुकीचो उगडास कर आनी तुजे काकोतीन अंतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामाळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची ताकूद कर म्हणून मागता. अशें भागवत आमकां बरे देवाची मागणी सांगाती. भाग्यवान सुसयतेचो पोती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कार्य तुका मानवल्या त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सगळ्या तुका वाखाण आनी महिमा गावपाक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उद्धार दिवपी ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा स्वर्गवेदार बाबा सर्व मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. देवाच्या उतराच्या शिकवण घेऊन आमच्या सहोदराच्या आज्ञा करून आणि सगळे प्रार्थना विधी करूया. आमच्या बाबा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य तुझी खुशी सगळ्यांचा तशी संसाराचा आमचो दिसपाक आणि आमचे चुकलेल्या गोष्टी तशी आमची हातकारावस आणि आमकां पडलो नका गुणवाईटांतले आमकां सर्वेस्परा वाईटांतले आमकां दया करून ह्या जिवितांत संवसल्यानी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाकडे आमच्या सहोदरांच्या क्रिस्ताचे आमी भरवशेवर रेखता तर आमकां तुजे उदार काकोतीन चलपाक घातली सुटय आनी स्वराकांतली वाटय देवाका सोडी पडले तुजी सासणाच्या सासणां सोन्याची क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक मानले तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता. आमच्या भक्तांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावांताचे दृश्टीकार आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जिवितान राज चलयताय सासणाच्या सासणां सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांची तुजी शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप सगळे देवाचे शेळे संसाराचे पाप देवाचे शेळे संसाराचे पाप पळयाती देवाचे शरीर संसाराचे पाप करतात. शरीराच्या जीवनात आपल्याला ते सगळे सुभागी Hymn number D31. Mogan Jesu Yeruyo Baba Prani Kedayo Sayam Chaparagyo Jivitam Che
प्रार्थया सर्वेस्पर भाग्यवान दोमिंगाचे पयले दिसा आमी धादोशी जाल्यार त्या सर्तीच्या संस्काराचे बोल सगळ्या काळजाच्या भक्तीपणान तुझे पवित्र सभा स्वीकार कर आनी ताचे शिकवणे बोलादीक जाल्ले तिका ताचे विनवणेचो आदार मेळोवंक मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या